बापूस आतां दुसरे खेपो हांगा येता ते हांव तुमी पळयलां इतले आमकां प्रतिसाद मेळ्ळा हांगा आनी इतलें प्रोत्साहन मेळ्ळा सगळ्या कडल्यान की खरेंच म्हाका बरें दिसता आनी इतलें म्हाका आपलेपण दाखयलां तुमी सगळ्यांनी तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद। आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे लोक भाव भयण आसा ती आमी म्हाका दिसता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे वोटां आमकां हायेस्ट वोटां आमकां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळटले कित्याक इतलो लोकांचो जो सपोर्ट आसा त्याचेरूच पडून येता आनी एक महिला एक आमकां कॅन्डिडेट दिल्ले आसा आनी सगळी महिला ही भायर चलयल्ली आसा म्हाका जरूर हांव सजमता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन तिका लीड मेळटली। आपले कॅम्पेनिंग चालू केल्ल्या आणि ते सुद्धा आमचे गणपतीचे देवळांतल्यान सांकवाळच्या देवळांतल्यान आणि दुसरे खुशीची खबर म्हणजे 27 तारखेर आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन सांकवाळ गांवांत आमचे पंतप्रधान मोदीजी येवपाचे ते एक खुश खबर आमकां आसा। हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता आयच्यान आमचे कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्ल्या आनी हांव आमच्या सायडीच्यान आयज सांकवाळ पंचायती सायडीच्यान डेप्युटी सरपंच म्हणून इतलें आश्वासन मॅडमी दिवपाक जातले की आमी भरपूर मतांनी आमची सांकवाळ पंचायत प्लस कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या पार्टीक लागून भरपूर मतांनी आमी लीड दिवपाचे आमचे प्लॅन आसा आनी आमी करून दाखयतले आनी फूल चड मतांनी आमी लीड दितले। आज आमकां खूब बरें दिसता की आज आमी एक सगळे वांगडा रावन आमी एकत्रित आसा आनी जे आमचे जो डेप्युटी सरपंच आशिल्लो आनी पयलीं जे एक्स पंच आशिल्लो सगळ्यान आतां BJP जॉइन जाल्लो आसा तो आनी मातशें सांकवाळ आमकां पयलीं पासून आनी एक वोट वाडोवपाचें बरें आमकां दिसता आनी आज मॅडम येयल्ली आसा आनी 3-4 प्रोग्राम आसा मॅडमाची होमी हॅबिटेट बिल्डिंगे कडेन आसा आनी सकयल आसा आमची सांकवाळ आसा आनी आमची बिल्ला सुद्दां आसा तो सगळे आमी मेळून कॅम्पेन चालू केला। हे कमळाचेर बटन मारून कमळा जिखून हाडपाक ऑलरेडी निर्णय जाल्लो आसा आनी ते दृश्टीन म्हाका दिसता आयज आमकां बरें एक खुशी गजाल म्हणल्यार मोदी आमच्या गांवां येता। सो आतां तो गांवां आयिल्ल्या नंतर सगळे लोक तेणे विचार केला की आमी आतां मोदी सभेक वचपाचे आनी ताका आयकल्या नंतर म्हाका दिसता जे वोटींग आसा आयज आमी जे कांय थोडे लोक जे आमचे भायर आसा जे म्हणजे तेंचे मायंड अजून कन्फर्म जावना खंयच्यान वचपाचें ते लोक सुद्दां आतां मोदी मिटींग जालें जाल्यार म्हाका दिसता 100% वोटींग हे मोदीक जातलें आनी फर्स्ट टायम मोदीन आमकां एक लेडी हांगसर दिल्या आमचे पल्लवी धेंपे नांवान आनी ताका लागून महिलांच जो उत्साह तो चड आसा कित्याक फर्स्ट टायम लेडी आसा म्हणून आनी म्हाका दिसता सगळे वचत ते आमकां जो सपोर्ट मेळटा त्या दृश्टीन हे 50,000 लीड सहज जातली। इतलो रिस्पॉन्स हाच्या पयलीं केन्नाच मेळूंक नासलो तसो रिस्पॉन्स आमच्या उमेदवाराक मेळत आसा आनी म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा आमच्या मंडळाच्या कार्य पद्दतीचेर आनी सगळे हांगासरले वोटर आनी जे कार्यकर्ते आसा आनी आमच्या मदीं आमकां गिरीश पिल्ले जॉइन जाल्लो आसा, रमाकांत बोरकर जॉइन जाल्लो आसा, हे सगळे लोक पळोवन अशें दिसता की खरोखरच कुट्टाळी मतदारसंघांतल्यान आश्चर्यचकित जावचें न्ही तर त्या कार्यकर्त्यांची आणि मतदारांची मेहनत म्हणून कुट्टाळी मतदारसंघातल्यान हायेस्ट वोटिंग देऊन आम्ही निवडून येतले हाच्या बद्दल दुबावच ना। पण साऊथ गोंयाच्यान 60,000च्या वयर मार्जिन मेळून आमचो कॅन्डिडेट जिखतलो अशी म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा। कुट्टाळी मतदारसंघात आमी आमचे MLA हातून वाज तसेच आमचे डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले, रमाकांत बोरकर सगळे मिळून काम करतात आणि 100% आम्ही भारतीय जनता पार्टीचो कुट्टाळी मतदारसंघात भरपूर व्हडली लीड जावपाची आसा।